गोंयकारांक खबर आसा की गेले ते एक आठवडोभर आझाद मेळेचेर एक 39A विरुद्धान लढो जो आमचो सुरवात जाल्लो आनी बऱ्यापैकी हो लढो म्हणल्यार जो उपोशणाक आमी हांगा बसले एक आझादीचो प्रतीक म्हणून आमी आझाद मैदान सदांच पळयता आनी फ्रिडम स्ट्रगल जावं जे क्रांती जी घडली आनी क्रांतीक लागून आयज गोंयकार आसा आनी गोंयकाराचें जे आयडेंटिटी आसा त्या लागून हो आझाद मैदान एक प्रतीक आसा आझादीचो आनी आयज आमी एक जे हे सगळें जालें काल आमी हॉस्पिटलान आसले पण आयज घरा वयच्या पयलीं एक आझाद मैदानाचेर परत विजीट दिवन एक फ्लोरर जे आमचे हुतात्मा जाल्ले आसा जे स्वतंत्र सैनीक तेंचो हो एक प्रतीक आसा आनी तेंच्या उर्बेन आनी तेंचो जो फायट केल्ली फ्रिडम स्ट्रगलाक लागून जी फायट केल्ली ती फायटीक लागून आयज खंय ना खंय आमी गोंयकार म्हूण उबे आसा सो ही फायट परत फुडें वयतली हांव लोकां कडेन मागता की गोंयकारां कडेन मागता की आमी सगळे एकजूट अशेंच रावया आनी फुडें हो जो स्ट्रगल अगेन्स्ट 39A ही फुडें व्हरया आनी हें गोंय जें आसा हें मानकुलेचें गोंय हें आमी राखून दवरया परत एकदां सगळे गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा जे जे ह्या आझाद मैदानाचेर येयले आनी हो इतिहासीक लढ्याक लागून तुमचो सहकार दाखयलो आनी फुडें हो सरकार जमत ताका जाता तितली केसी घाला जावं आनी कितें करा आमी आमचो जो आवाज आसा तो सप्रेस जावपाना आमचो आवाज आनीक नेटान फुडें वयतलो आनी गोंयकारांक आमी न्याय मेळोवपाक लागून आमी फुडें सरतलो देव बरें सगळे गोंयकारांक पयलीं म्हणलें देव बरें करूं म्हणटा की तुमी जे आझाद मैदान ते दिसा येयले हो एक सिंबॉलीक एक हिस्ट्रीन बरयलो वयतलो कित्याक जेन्ना फाटले हिस्ट्री पळयत जाल्यार आमच्या पुर्वजांनी लढत दिवन आयज गोंयाक क्रांती दिली आनी गोंय सांबाळपाक गोंयकारांनी दवरलेले हे आतां पळयता कितलींच वर्सां जाली की आमचे गांवचे जाले गोंयचे जे दोंगर आसा गोंयचें जें पर्यावरण आहा हें नश्ट जावपाचे वाटेर आसा अशें जर तर पर्यावरण हें नश्ट जालें जाल्यार नेक्स्ट जनरेशन जे येवपाचें जे आमी गोंय पळयता ते गोंय फुडें कितें पळोवपाक मेळपाना हेज्या खातीर हो जो लढो आसा जो 39 हो चालू करूंक जाय जो नीट प्रत्येक समाजाचे हीच गोंयकार म्हण आयज भायर सरलेला हो प्रत्येक सरकाराक आयज दाखोवन दिवंक जाय की आमी एक जाल्ले आहा आनी जे तुमी समाजाच्या नात्यान आयज राजकारण करता ते आमी राजकारण आतां हळू हळू करून काबार करतले आनी वीस गोंयकार म्हणून एकवटान येतले तशेंच हांव गोंयकारा कडेन मागता येणाऱ्या काळात आयज जे आमचे FIR आयज प्रत्येक भुरग्यांचे जे आयज कोण येयल्ले हांगसर प्रोटेस्ट करपाक लागून जे ज्यो घातलेल्यो आहा हे FIRाक लागून आमी फाटीं सरचो हे FIR आयज आसा फाल्यां ना जातकीर हो ही जमीन आमच्या फुडले पिडयेक आमी सांबाळून दवरूंक जाय जेन्ना येणारी इलेक्शन येतले हे इलेक्शनाक इतलेंच सांगूंक जाय की आमच्या दारान येतले आमी तांकां एकूच म्हणूंक जाय तुमी आमी जेन्ना तुमकां विचारून गेले आमचो गांव तुमी काबार करपाक सोदलेले तेन्ना तुमी आमचेर FIR घातल्यो आयज तुमी आमच्या दारान येयल्ले आसा सो येणाऱ्या काळान प्रत्येक गोंयकार जे जे आमदार वोट मागपाक दारान येतले तांकां प्रश्न करपाचो गरज आसा आनी तांकां धांवून घालपाची गरज आसा